पाजीर म्हणटा थंय आसा। आमच्या वांगडा आसा आमची डायनॅमिक MLA आमची मॅडम दिलायला लोको आणि आमचे सगळे शेतकार आणि प्रेस मिडिया। हांव मॅडमी कडेन मॅडमीक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक वर्सान वर्स आमकां मॅडमीक जे सांगल्या प्रमाणे आमकां मशीन हाडून दिता। ह्यान पयलीं आमकां कितें जातालें, भायले लेबर हाडचे पडटाले, तांकां जेवणा खाणा आनी तेंचे कॉस्ट आमकां दिसता एटलिस्ट 8-9,000 कशें जाताले 4 वर्सां पयलीं, 4-5 वर्सां पयलीं आमी भायले लेबर हाडटाले। आनी तेज्या उपरांत मागीर आमकां 1-2 वर्सां मिशिनां येयलेलीं, 2-3 वर्सां, पूण आमी ते पेमेंट करतालीं तांकां। आनी पेमेंट असो जातालो 3,000-2,000 अशें जातालें हाफ हांकां, म्हणजे अर्दे वाट्याक म्हणटा तशें। आनी फूल वाट्याक नाल्यार ते 4,000, 4,500, 5,000 अशें। आतां आमकां मॅडमीन ह्या 4 वर्सां जालीं, अंदू 4थें वर्स, 5वें वर्स जालें। तेन्नाच्यान पळय मॅडमीन आमकां फ्री हार्वेस्टिंग मशीन दिल्लेलें आसा आनी शेतकार खूब खोशी जाल्लेले आहा की आमकां फ्री शेत कापून मेळटा, आमचे चड पयशे लागना आनी पयशे हे घेयत ना मॅडम। तेका लागून हांव शेतकाराच्या वाटेनच्यान, आनी हांवूय शेतकार आसा, सगळ्यांच्या वतीन हांव मॅडमीक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा। हो हेल्प म्हणजे आमकां मोठो इम्पॉर्टंट आहा। आनी आमी कितें करतालीं, आमकां हे शेताक इतले कॉस्ट जाता म्हणून आमी करिनासलेलीं। थोडे जाण तुका सोडलेले की पयलीं मिशिनां घाल, मागीर कामेऱ्या घाल, आनी परत ते लुवताना परत मिशिनां घाल। तेका लागून आतां मॅडमीन आमकां हें मशीन दिल्ल्याक आमी शेतकार सुद्दां शेतां करपाक हांगा येवपाक लागले आनी सगळ्यांनी अशें शेतां ओपन काडलेलीं आसात। देव बरें करूं म्हणटा मॅडम तुमचें, आनी अशेंच आमकां फुडें सुद्दां मॅडमीन हेल्प करचो। थँक्यू। देव बरें म्हणटा कित्याक आमकां 4 वर्सां जालीं, आयज आमकां कितेंच तेज्या डायरेक्ट आमकां ना म्हणूंक ना। आयज आमकां ती मिशिनां दिता, फ्री दिता। हेच्या पयलीं मिशिनां हाडी पयशे दिवचे पडटाले, पूण अशेंच आमकां मॅडमीचें सहकार्य अशें आनी तिका आयुश्य आरोग्य बरें दिवचें अशें हांव सायबीण मांय कडेन मागता। आयज आमी राय कोर्तावाडो हांगा आहा, पाजीर म्हणटात हांगा, टू इनॉग्रेट द सेकंड हार्वेस्टिंग मशीन। पयलीं आमी दांड्यार इनॉग्रेट केला, हें दुसरें मशीन मातशें लेट जालो पावता। सो आनी आमचे मदें आहा आमचे वॉर्ड मेंबर, हांगासरले स्थानीक वॉर्ड मेंबर। आतांच बाय शर्मिलान म्हटलां ते प्रमाणे आमचे शेतकार भावांक पयले ते ट्रॅक्टर हाडूंक पडटा, मागीर बिया, मागीर कामेऱ्या आनी पेस्टिसाइड्स, सगळे फर्टिलायझर, कॉस्टिंग खूब जाता। आनी हे हार्वेस्टिंग मशीन म्हणटा ते 2,800 पर आवर। तेजे अर्दो सरकार दिता आनी अर्दे शेतकार दितालो। अर्दो शेतकार दिता ते पेमेंट आमी दितात। सो एकूच आमचो विजन हा की सगळ्या शेतकारांनी शेतान परती देवची आनी शेतां लावची। सो आय रियली थँक एवरीवन फॉर कमिंग हियर। आयज आखो दीस वाट पळयत रावली, म्हणल्यार फाल्यां साकून तुमी चालू करूंक जाता।